आराधन कर क्रिस्ता, आराधन कर पवित्र ज्ञान, आराधन कर प्रिय देवा, आराधन कर बापा, आराधन कर क्रिस्ता, वेलाइलो आराधना सो आस्ट्रेलिया पातिम सो, वेलाइलो आराधना सो आस्ट्रेलिया पातिम सो, आराधन कर सतान तो अज्ञान तो कर, भक्ति तो कर, आराधन कर सतान तो कर, अज्ञान तो कर, भक्ति तो कर, आराधन कर बापा, आराधन कर क्रिस्ता, आराधन कर पवित्र ज्ञान, आराधन कर प्रिय देवा। Hosana ka donggor sodo veaplo vimadu, Hosana ka donggor sodo veaplo vimadu, आराधन कर सतान तो कर, अज्ञान तो कर, भक्ति तो कर, आराधन कर सतान तो कर, अज्ञान तो कर, भक्ति तो कर, आराधन कर बापा, आराधन कर क्रिस्ता, आराधन कर पवित्र ज्ञान, आराधन कर प्रिय देवा,
क्रिस्ता आराधन कर पवित्र आत्म्या आराधन कर त्रिएक देवा. जेजू मुखार आमी बसया दोळे धांपून हात उक्ते दवरून आनी जेजूक आमी वळखाल्ल्या घडी येता ताका सत मानलेल्या घडी येता ताजे उतार स्विकार केल्ल्या घडी येता कसलें रुपांतर तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जाला हे घडी आमकां आमी व्हरून पळोवया. कशें आयच्या दिसा आमी आयकखालें जेजू पेद्रूक जुआंक आनी जाकोबाक घेवन वरेविंगड जाग्याक वेता. तशें आमकांय तशेंच जेजून वरेविंगड जाग्याक व्हरून कशें तांकां त्या ताबरगुड्यार त्या कुपांत तो ताळो आयकूंक फावो केलें. तशेंच तुका आनी म्हाका आमकांय हांगासर तर खंयच्या बापाचो ताळो आयकूनचे भाग ताणें जोडून दिले. तो ताळो आयकून हो म्हजो पूत हो म्हजो मोगाचो पूत तो कितें सांगता तें करा ताका तुमी आयका म्हळ्यार ते उतार जेन्ना तुज्या म्हज्या आमच्या कानांत पडले ताका आयकूंक सुरू केल्ल्या घडी येता बापा सवय तुजो म्हजो आमचो संबंद आमी मागण्या द्वारी जोडून घेतिल्ल्या घडी येता कशें तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिणेचें रुपांतर जाला. खंयसर आमी आसल्या कितें करनासल्या कसल्या परिस्थितींत आमी आसल्या कोणा सांगात आमी आसल्या कितें करून आमी आसल्या कशें आमी जियोन आसल्या कितें आमी चिंतून आसल्या पुन्हा सगळें देवाचे उतार स्विकार केल्ल्या वरी ताका सत मानलेल्या वरी सगळें बदललां. आमी चिंतची रीत उलोवची रीत आमी जियोवची रीत आमी सत मानची ती रीत सगळें बदलल्या. सतान आनी आत्म्यान आमी आराधन करूंक शिकल्या सतान आनी आत्म्यान आमी मागणें करूंक शिकल्या निश्चिंत निर्भीत जावन जियोंक आमी शिकल्या स्वतंत्र जावन बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय एकवट जोडूंक आमी शकल्या. जेजून आपणाक वरेविंगड जाग्याक वरचें तें दृश्य मागणें करूं म्हूण ताका आसतना त्या तेगांक घेवन ताबोर दोंगराक वेचें तें दृश्य थंयसर तो मागण्यार आसतना रुपांतर जाल्लें तें दृश्य तो रुपांतर जाल्ल्या वेळार ताचे बरीच रुपांतर जाल्लें मोइजान एलिया ताचे सवय उलोवचें तें दृश्य जेन्ना पेद्रू जुआंव जाकोब ते न्हिदेंतले उठले तांकां पळोवंक मेळ्ळें तें दृश्य आनी तांकां जाल्लो तो अनुभव आमी हांगास आसचें बरें हांगास रावचें बरें फाटीं वेचें नाका त्या संवसाराक ह्या जाग्यार ताणें पळयलें तें दृश्य ताजें आंग वस्त्र जाल्लें धवें नितळ खंयच्याच दोनकारा वरवीं तें नितळ करून जायनात आसतलें पर्स जळचें ताच्या मुखामळ आनी तो सगळो जागो पर्स जळीत जावन आसचो कुपांनी ताका वेडो घालचो कुपांतल्यान बापाचो ताळो आयकूंक मेळचें आनी त्या ताळ्या मुखांत सत जाणां जावचें तें भाग सकट परत आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडया नियाळ करया आनी गावया तेंच घडीत परत
पेद्रुजोवां जाकोब मेळोन जेजू संगी गेले ते सलोन पेद्रुजोवां जाकोब मेळोन जेजू संगी गेले ते सलोन बाबर गोड्यार सोडून गेले ते बाबर गोड्यार सोडून गेले रे बाबर गोड्यार सोडून गेले ते बाबर गोड्यार सोडून गेले रे वेता वेता काळोखो जालो अवले गोड्या माथ्यार वेता वेता काळोखो जालो अवले गोड्या माथ्यार थंयस जेजू रोपांत जालो वेडो घालो कुपान थंयस जेजू रोपांत जालो वेडो घालो कुपान आंग वस्तुरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत आंग वस्तुरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत धवे जाले नेसन ताचे दोणकारां पासून नितळ धवे जाले नेसन ताचे दोणकारां पासून नितळ मोइजे आनी एलिया कोडेन जेजू आसलो उलोवचें पळोवन मोइजे आनी एलिया कोडेन जेजू आसलो उलोवचें पळोवन पेद्रू पावलो विजनेत पावलो रे जेजूको सगले थंयच रावया रे पेद्रू पावलो विजनेत पावलो रे जेजूको सगले थंयच रावया रे वेता वेता काळोखो जालो पवले गोड्या माथ्यार वेता वेता काळोखो जालो पवले गोड्या माथ्यार थंयस जेजू रोपांत जालो वेडो घालो कुपान थंयस जेजू रोपांत जालो वेडो घालो कुपान आंग वस्तुरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत आंग वस्तुरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत धवे जाले नेसन ताचे दोणकारां पासून नितळ धवे जाले नेसन ताचे दोणकारां पासून नितळ कुपान तांचेर दांपान घाले बापान तांकां आयकाशें केलें कुपान तांचेर दांपान घाले बापान तांकां आयकाशें केलें मोगाचो पूत ताकाच आयका रे ते सांगता तेंच करा रे मोगाचो पूत ताकाच आयका रे ते सांगता तेंच करा रे वेता वेता काळोखो जालो पवले गोड्या माथ्यार वेता वेता काळोखो जालो पवले गोड्या माथ्यार थंयस जेजू रोपांत जालो वेडो घालो कुपान थंयस जेजू रोपांत जालो वेडो घालो कुपान आंग वस्तुरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत आंग वस्तुरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत धवे जाले नेसन ताचे दोणकारां पासून नितळ धवे जाले नेसन ताचे दोणकारां पासून नितळ धवे जाले नेसन ताचे दोणकारां पासून नितळ देखून आज परत देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता हे संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं म्हणून जेजूने तसो उलो दिलो पातकी जिणी बदला बरी खबर सत माना आनी तेन्ना देवाचें राज तुमचें जातलें म्हणून देखून आज देवचें उतर आयकून
तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते असलें सर वायट मेळ्ळे आमी सांडून नवो जल्म आमी घेसय देखून आज परत उदकान आनी उज्यान आमी परत जल्माल्या करीत सर्गींच्या राजाक आमी रिक्षी नांव म्हळांचेस उदाक नितळ करता उजो आसलें मेळ्ळें उलपण काडता आनी देवाचे उतार जावन आसात दोनी उतार उज्या सारकें आनी उदका सारकें उदका बरी देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां धुवन काडटा आनी उज्या बरी देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां आसलें मेळ्ळें अशुद्धपण नास करून उलपण उडयता देखूनच बापान सांगलें हो म्हजो पोत हो म्हजो मोगाचो पोत ताका तुमी आयका देखून आज ताका आयकाचें तुवें आनी हांवें आमी तो कितें सांगता तें करीत आमी ताका एकल्याक मात्र तुवें आनी हांवें आमच्या दोळ्या मुखार दवरीत ताजो एकल्याचो मात्र हांवें आनी तुवें आमी पाटलाव करीत ताजे बघा दुसरा कोणाकच तुज्या जिणेच्या आत्मीक पयनार तुवें दवरचें न्ही ताजो पाटलाव करूंक ताणें तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिला न्ही आनी कोण आसूं म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो म्हणालो जेजू ताजो पाटलाव करतल्यांक जिवीत ताजो पाटलाव करतल्यांक उजवाड ताजो पाटलाव करतल्यांक संतोष उल्हास मोग मायपास ताजो पाटलाव करतल्यांक पदकाच्या बक्षांनी ताजो पाटलाव करतल्यांक ससनाचें जिवीत दोनीय करूंक जायना आमकां संवसाराक आनी जेजू दोगांयक सांगाता घेवन जिवंक जायना आनी जियेता हांव तर आमी दोगां धनयांची सेवा केल्ल्या बरी थोड्या फावटी आमी संवसाराक लाभ जातले हांव जेजूतान पयस वतले हांव आनी थोड्या फावटी गरज पडटा जेजूस येतले हांव संवसार इल्लो पयस करतले हांव अशेंच आदल बदल जातले आज तो न्हेसत तूं आनी हांव आमी मानून घेता हांव तर तसल्या की आज ताज्या जिवितान संवसारी जिवितान कसलेच भिरांत ना खावजे न्ही नाकांत ना केदनाय जेजू सवें संतोष भरीत धैर्यादीक सुटसुटीत देखून सांग पावल म्हणटा न्ही तुमीच म्हजी दादोसकाय तुमीच म्हजो मुकूट सोम्यातें थीर रावा म्हणटा न्ही आज आमी कितले सोम्यातें थीर आसा म्हणल्यार आमकां असं विचारया आनी कोण थीर आसा ते तांकां खंडीत भेंबिरांत ना कसलीच खंत बेजाऱ्या तांकां तशी ना कित्याक धैर्य दिवन सो तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय आसतना मात्र न्ही एक सुरपण आमकां भोगाना जेजू सवय आसले कोणूच केन्नाच निराशी जायनात ह्या पिड्या शिड्याक दुस्मानाक आमी भिवची गरज ना जेजून आतां कितलोय वेळ आमी रावल्यार आमकां पुरो आसान भोगाना जेजू खातीर वावर करूंक सेवा दिवंक कसले आळसाय आमकां दोशी ना कित्याक जेजू थंय आमकां दिवन मेळ्ळलो तो पवित्र आत्मा कृपा दिता भायर भितर वतना सेवा करतना आनी कोणच्या पांयां तळ आसा तो खाना जेवणाक अशें ना ह्या संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूंक तो लाभदाना ह्या संवसारी संगती विशयान तो उलयना खंयच्या उतरांत तृप्ती जोडटा ताका आपल्या पोटाची खंत ना खंयचेय वायट वेग आयल्यार काळक्या पालक्यांत हांव चलतां तरी सरस्व म्हजे सवय आसा ताजो दांडो ताजें बेत म्हाका धैर्य दितात म्हणल्यार आमकां कळीत आसा जेन्ना आमी उलो मारता तो धांवन येता कित्याक जेजू तुजे सांगता म्हजे सांगता सदांच आसा हांव ताजो पाटलाव करता आनी तुज्या म्हज्या आमच्या गरजान तो तुका म्हाका आमकां पावता वैगिनेंगी म्हणलें हें कंतार आयकून हें सत तुका आनी म्हाका
आमकां आतां कळीत जातलें. नियाळ करया आनी गावया. कष्टांत पडटाना बेरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीना धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. जेजू म्हजी सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. एकसुटपण भोगाना निराश केदीन जावं सोना म्हजे सवें जेजू आसा हांव बी येवचोना. एकसुरपण भोगाना निराश केदीन जावचोना म्हजे सवें जेजू आसा हांव बी येवचोना. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. जेजू म्हजी सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. दुस्मानाक हांव कावचेना जेजू म्हजो धांवून येता उलो मारतना. जेजू म्हजी सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. रासन भोगाना अळसाई म्हाका धरिना पवित्रात्मा कृपा दिता सेवा करताना. रासन भोगाना आलसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मा कृपा दिता सेवा करताना. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. जेजू म्हजी सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. जेवणाक आशेना संवसाराक हांव लाभताना शांती दिता जेजू म्हजो पयनार आसतना. जेजू म्हजी सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका
सरशी असताना वाईट विघ्न कापाना कोणाय मोकार हालाना मोजो जेजो हरिये घडी सरशी असताना जेजू मोजे संगता सदांचा सा जेजू मोजा गजान म्हाका पावता जेजू मोजे संगता सदांचा सा जेजू मोजा गरजान म्हाका पावता जेजू मोजे संगता सदांचा सा जेजू मोजा गजान म्हाका पावता जेजू मोजे संगता सदांचा सा जेजू मोजा गजान म्हाका पावता. आज खरेंच आब्रामा भशेन तुजो म्हजो आमचो भावार्थ सरस प्रचार आसा वयतर खरेंच देवाचें उतर आयकून आमी खऱ्यान निजा देवाक सत मानता वयतर तुका म्हाका आमकां रचलेलो देव सदांच विश्वासी ताणें बसयला तुज्या बसवण्या तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत खंडीत जारी जातल्यो जें त्या आब्रामाक बसयल्लें त्या बसवण्यांत आमी पात्रधारी आमी तातूंत भागीत आमी भाग घेतला आकाश वयल्या नखेत्रां बरी तुजी संतस हांव वाडयतलो आनी सडयतलो म्हणलें तें उतार आज हर एका भावार्थ्या तें सत जालां रुज जालां नीज जालां आज आब्रामा बरी तुजो म्हजो आमचो भावार्थ थीर आसा घट आसा तर त्या भावार्था वरवीं आमी त्या सर्गींच्या राजाचे नागारीक नेकेत्रां बरी आमी परस जाल्लेले आनी ते साद जेन्ना तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिविताचें रुपांतर जाता तेन्ना जेन्ना आमी सर्गींच्या राजाक आमी आशेतां तेन्ना खरेंच तुका आनी म्हाका आमकां कळटा आमी ह्या संवसाराचे न्ही आमी त्या सर्गींच्या राजाचे नागरीक तुजें म्हणजे आमचें दायज ह्या संवसारान ना तुजें म्हणजे आमचें दायज आसा त्या सर्गींच्या राजांत देखूनच आमी सर्गींच्या राजाचे दायजी त्या दायजाचे वांटेली तुका आनी म्हाका आमकां तयार केल्या त्या दायजांत आमी भाग घेता तें आमचें जाता तुजें आनी म्हजें आमचें आनी त्या दाळ आमी त्या नेकेत्रां बरी परस जळटल्या देखून कोणाक हें बसयलां आब्रामा बरी कोण देवाक विश्वासी रावता प्रामाणीकपणान जियेता सत मानता आनी संपूर्ण भावार्थ बरो सुपातीन विश्वास देवाचेर दवरता ताका हें भाग फावो जाता जें कितें देवान बसयलां तें तुवें आपणायचें जाल्यार देवाक मानताच आसलें जिवीत तुवें आनी हांवें आमी जियोंक आसा ह्या संवसारची साल आदारी नाकात म्हणटा देवाचें उतर तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिणेचें रुपांतर जावं म्हणटा देवाचें उतर ह्या किरकोळ नासांच्या कुडीक तूं गुलाम जायनाका बदलाक मैमेवून तूं कुडीक आपणावंक तुकाच तूं तयार कर मनीस आज आपल्या कुडीचो गुलाम जाला देखूनच तें मैमेवून तूं जिवीत होगडांक पावला पूण तुका आनी म्हाका आमकां तशें न्ही आमकां विंगड केला काळोखांत आशिल्लें हांव पूण उजवाडाक हाडला पातकांत जियेल्लें हांव पूण ताच्या आमोल्या रक्तान दोन नितळकान परत आमकां ताचें भुरगीं जावन विंगड दवरलां एक पवित्र राष्ट्र जावन विंचून काडलेली परजा जावन देवाचें भुरगीं जावन उजवाडाक साक्ष जावंक तुका आनी म्हाका आमकां ताणें विंगड दवरलां देखून आमी सर्गीच्या राजाचे नागरीक आनी की चड आनी चड त्यो बसवण्यो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जावचे खातीर दुबाव नासता देवाचे उतर सत मानया देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक खुशी व्हरया ताची कृपा मागया आनी गावया
ಸಮಯವಾಯಿತು, ಸಮರ್ಪಿಸಿರಿ ಸಕಲವಾ. ದೇವ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳುವ ಸಕಲವಾ ನೀಡಲು ಸಿದ್ಧರಾಗಿರಿ. ಸಮರ್ಪಣೆಯ ಸಮಯವಾಯಿತು, ಸಮರ್ಪಿಸಿರಿ ಸಕಲವಾ. ದೇವ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳುವ ಸಕಲವಾ ನೀಡಲು ಸಿದ್ಧರಾಗಿರಿ. ಎಂದು ನಿ ಮಾಡಿದ ಕಾರ್ಯವೆಲ್ಲ ದೈವಿಷ್ಟವೆಲ್ಲೆಂದು ಅರಿತು ನಿ ಬಾಳುವೆಯ. ಸೌಭಾಗ್ಯವೆಂದು ನಿ ತಿಳಿದಿಗ ಆಸ್ತಿಯೆಲ್ಲ ಸಂತೋಷ ನೀಡದು ಎಂದು ನಿ ಅರಿತಿಗೆಯ. ಇಂದಾದರೂ ಇನ್ನಾದರೂ ಸ್ವಾರ್ಥ ಹಾದಿಯ ತ್ಯಜಿಸಿ ನಡೆ, ಸ್ವರ್ಗದ ಹಾದಿಯ ತಿಳಿದು ನಡೆ. ಸಮರ್ಪಣೆಯ ಸಮಯವಾಯಿತು, ಸಮರ್ಪಿಸಿರಿ ಸಕಲವಾ. ದೇವ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳುವ ಸಕಲವಾ ನೀಡಲು ಸಿದ್ಧರಾಗಿರಿ. ಬಲಿಪೀಠದಿ ಬಂದು ನಿಲ್ಲುವ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಮನಸ್ಸಲ್ಲಿ ಕೋಪ ವೈರಾಗ್ಯವ ತುಂಬಿಟ್ಟರೆ, ಸುಪ್ರೀತನಾಗನು ದೇವೈ ಬಲಿಯಲ್ಲಿ. ಸ್ವೀಕಾರವಾಗದು ನಿನ್ನಯ ಅರ್ಪಣೆಯು. ಇಂದಾದರೂ ಇನ್ನಾದರೂ ಅನುರಾಗದಿಂದ ಜೀವಿಸು ನೀ, ಸಂತೋಷದಿಂದ ಬಲಿಯರ್ಪಿಸು. ಸಮರ್ಪಣೆಯ ಸಮಯವಾಯಿತು, ಸಮರ್ಪಿಸಿರಿ ಸಕಲವಾ. ದೇವ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳುವ ಸಕಲವಾ ನೀಡಲು ಸಿದ್ಧರಾಗಿರಿ. ಸಮರ್ಪಣೆಯ ಸಮಯವಾಯಿತು, ಸಮರ್ಪಿಸಿರಿ ಸಕಲವಾ. ದೇವ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳುವ ಸಕಲವಾ ನೀಡಲು ಸಿದ್ಧರಾಗಿರಿ.
आज आमकां विसारया ह्या संवसारान जिवच्या तुकाने म्हाका आमकां खंयसर कोण वाडटा संवसाराची जाणवाय तुकाने म्हाका आमकां जेजुतान पयस करता गी तुजें शिकाप या तुजी पदवी या तुजें स्थान मान या तुजी ग्रेसकाय तुका जेजुतान पयस करता गी ह्या संवसाराची इश्टगात ताचे हाचे सगळें तुजी इश्टगात आसा देखून ते इश्ट तुका जेजुतान पयस करतात गी जाल्यार ह्या संवसारी जिवितांत इतलो काळ पर्यंत मनशांत तुका आनी म्हाका आमकां कितें मेळना खरो मोग तुवें आपणायला गी खऱ्या मोगाचो अनुभव मनशां तें तुका लाभला गी जायते फावटी तो स्वार्थी मोग जायते फावटी तात्कालीक क्षणीक गरजे खातीर मात गरज जाली वयज मेलो म्हणल्या भशेन मागीर तुज्या कश्टान कोणूच तुका आदार दिवंक येना मात्र तुवें कितलेंय बरें केल्यार तुवें केली एक सूख पुरो ते उखोवन धरतात विसरानात बक्षिनात मात्र न्ही ते हेरांक सांगून तुका आनी चड आनी चड कश्ट दितात आज संवसारांत जायत्यांक असलो अनुभव जाला जायत्यांक ह्या खातीरच संवसार नाका जाला जायत्यांत आमी विंगड जातात बरें विंगड वचून रावतात एकसूरपणान जियेतात निराश जावन जियेतात मात्र न्ही कोणाचेरच भरोसो दवरनासतना जियेतात मती भ्रश्ट जावन कित्याक देवाची खरी वळख नासलेल्या वेळार आमी संवसाराच्या मोगाक आश येता संवसाराची इश्टगात आश येता संवसारांत आमी आसो ताचो सहकार सांगात आश येता पण आज खंयसरी तुका जेजून दिवचो तो मोग जेजून दाखोवचो तो मोग ताणें दाखोवची ती दया माया काकळूत ह्या संवसारांत तुका ह्या जिवितांत कोणूच मनीस दिवंक शकचो ना ताज्या मोगाक सरी जाल्लो दुसरो मोग ना ताज्या काकुळतेक सरी जाल्ली कोणाचीच काकळूत आसची ना ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या बरी ह्या संवसारांत तुजो कोणूच मोग करूंक शकचो ना देखून आज जेजू थंय ही जिवीत मात्र न्ही असलो मोग असलो सांगात असली दया माया काकळूत एक बिरमोतीची दिश्ट मात्र न्ही खरी बुजवण तुका म्हाका आमकां खरेंच राखोन आसा देखून आनीक लागीं सर ताका सत्मान ताका संपूर्णपणान वळखून तुजें जिवीत बांदून हाड ताजेर तुज्या म्हज्या आमच्या जिविताचें पाळार रोमोवन दी जेजू थंय तूं जावन दी तुज्या म्हज्या आमच्या आत्मीक जिविताची बुन्याद तेन्ना कोणाचेंच चिंताप कोणाचीच कसली जाणवाय ह्या कोणाची खंयची तत्वां तुका आनी म्हाका आमकां कितेंच करूंक शकची ना कित्याक तुजो भावार्थ जेजूचेर तुवें बांदून हाडलाय तर पेद्रू म्हणलें तें उतार तूं क्रिस्त निजो देवाचो पूत आनी जेजू म्हणालो तूं पेद्रू म्हणजे खडप ह्या खडपाचेर हांव मानतलो म्हजी इगज मात देखून ह्या भावार्थाचेर जेजू बांदूंक सोदता खरी पवित्र सभा म्हळ्यार कितें कोण जेजू थंय पवित्र जाल्यांत ती जावन आसात पवित्र सभा देखून आज तूं आनी हांव जेजू सवें पवित्र जाल्या वयतर ह्या संवसाराक पाठ कर आमी खरेंच आमच्या ह्या आत्मीक जिवितांत रुपांतर जाल्या वयतर आज जेजू सवें तुका आनी म्हाका आमकां लाभलां नवें जिवीत जेजून केल्लो त्याग जेजून दाखयल्लो तो मोग मात्र जेजू थंय तुका म्हाका आमकां कितें राखोन आसा परत आमी नियाळ करून पळोवया हें कंतार आयकून असलो मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो ना मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना असलो मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना
अक्की म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशां बरी भक्तांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना अक्की म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशां बरी भक्तांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना मनशां बरी भक्तांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय जेजून म्हाका सुटका लाभयली मोगो दाखोवन जेजून म्हाका काकळू दाखयली म्हाका बोगसून जेजून म्हाका सुटका लाभयली मोगो दाखोवन जेजून म्हाका काकळू दाखयली गरजान म्हज्या हर एक घडी करपा वळयली कोटमाक म्हज्या हर एक दिसा भेटतानी केली गरजान म्हज्या हर एक घडी करपा वळयली कोटमाक म्हज्या हर एक दिसा भेटतानी केली कोटमाक म्हज्या हर एक दिसा भेटतानी केली म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हज्या हर एक दिसा शांती पटयली पयनार म्हज्या हर एक वेळार राखवण केली म्हज्या हर एक दिसा शांती पटयली पयनार म्हज्या हर एक वेळार राखवण केली दुस्मानाक जेजून म्हज्या पयस धांवडायली कश्टा दुखान जेजून म्हाका बुजवण दिली दुस्मानाक जेजून म्हज्या पयस धांवडायली कश्टा दुखांत जेजून म्हाका बुजवण दिली कश्टा दुखांत जेजून म्हाका बुजवण दिली म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय शिडा जेजून म्हजी काडून उडयली कंत धोक बेजाराय पयस धांवडायली शिडा जेजून म्हजी काडून उडयली कंत धोक बेजाराय पयस धांवडायली उर्बा म्हजी सेवा करूंक ताणें सडयली सर्गी राजाक पावोंक म्हाका वाटांनी केली उर्बा म्हजी सेवा करूंक ताणें सडयली सर्गी राजाक पावोंक म्हाका वाटांनी केली सर्गी राजाक पावोंक म्हाका वाटांनी केली म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय
तूं आनी हांव खरेंच जेजूक वळखाल्ल्या घडयेंत जीव तुज्या म्हणजे आमच्या कुडींत आसलो वय, पूण जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत लाभला. जिवीत म्हळ्यार कितें? आज संवसारी मनशाक सरी केल्यार तांचे थंय जीव आसा पूण जिवीत ना. आज आमचे थंय जिवीत आसा, कित्याक जिविताची जर जावन जेजू तुजें तें म्हणजे तें आमचें थंय तो जीवन आसा. जेजू तें आसा जिविताची जर, मोगाची जर, कुरपेची जर, उजवाडाची जर, सक्तीची जर, जाणवायची जर, शांती समाधानाची जर. आज जेजू तें तुका संपूर्ण तरेन देवाचें सारकें स्वरूप कितें म्हणलें कळ्ळां. बापा तें आसलें सर संपूर्ण काय जेजू तें आता, केवल जेजू तें मात न्ही आनी कोणाय तें. कित्याक देवच मनीस जावन संवसाराक आयिल्लो जेजू तें न्ही आनी कोणाय तें. देखून देवाच्या उतर सांगता जेजू तें बापाची संपूर्णता साक्षात्तारान बिडार करना आसा. साक्षात म्हळ्यार दिसचे रितीन, तुका आनी म्हाका आमकां कळचे रितीन. कुरपेन तो बरलो, सतान तो बरलो, मोगान तो बरलो, सक्तेन तो बरलो, शांती समाधानान तो बरलो, काकळुतेन बरलो, तो बरला संपूर्ण बरला. आनी ताजे तावन ती वाळटा करपा तुका आनी म्हाका आमकां. ताजे तावन वाळटा तुका आनी म्हाका आमकां ती शांती, ताजे तावन मेळटा तुका आनी म्हाका आमकां ती जाणवाय. आनी जितली आमी आपणायता ताका वळखाल्ली आमी, तितलें जिवीत तुजें आनी म्हजें आमचें जाता. जिवीत म्हळ्यार तें केवळ जीव मात्र न्ही. आज तुज्या म्हणजे आमच्या कुडींत आज आमकां लाभल्या करपा, आज आमकां लाभल्या शांती, समाधान, संतोष, मोग, मायपास, दया, माया, काकळूत, सकत, जाणवाय, आत्मीक घटाय, देणी, विविध देणी. आज आमकां उगडापे जाल्यात मिस्तर, सतां, गुटू. आज आमकां वळख मेळ्ळ्या बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची. आज आमकां लाभला तो एकवट बापा, पुता, पवित्र आत्म्याचें. हें सगळें जिवीत जावन आसा, जिवीत. देवाच्या उतरा मुखांत आज तुका आनी म्हाका आमकां तें फावो जालां. जितलें देवाचें उतर चड आनी चड आमी जाणा जाता, सत मानता, तितलें जिवीत तुजें आनी म्हजें आमचें जाता. कशें आमी संवसारी रीत शिकतना खाली एका क्लासीन शिकोवन आमी घरा बसना. आनी सडीत जानवाय जोडचे खातीर दुसरी क्लास, तिसरी क्लास, 5वी, 7वी, 10वी ती पावना, 11वी, 12वी ती पावना. मागीर 3 वर्सां परतून कॉलेज म्हणून, ग्रॅज्युएशन म्हणून ती पावनातल्याक MA, MCOM म्हणून, आनी ती पावनातल्याक रिसर्च करून PhD करूंक. हें सगळें आमी करता, तरी हें कित्याक आमकां समजना. जेजू तें आसा ती भरती जिविताची, ती भरती तुवें आनी हांवें आमी जोडी जाय जाल्यार आमी ती आपणाय जाय. सदांय इल्ली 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 आपणावन आमी चडय जाय आनी वाडय जाय. भावार्थांत आमी घट जायचे, भरोशांत आमी थीर जायचे, आमच्या प्रामाणीकपणान विश्वासपणांत आमी आनीकी देवाक मानवाल्लीं जायचे, बरेपण आदारच्यांत आमी आनीकी चड आनी चड उर्बेस्त जायचे. आनी त्या दाळा म्हणी येता तुजें तें म्हजें तें आमचें थंय जिवीत आसा. देखून आज हें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा जेजू थंय मात्र. हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन अमतोंच्या बापान तें दिवंक म्हणालो जेजू. बरोवन अमतोंच्या बापान आनी कोणी दिवंक शकना बाबा. देखून जेजून उलो दिलो. कोणी तें केदाळा फेस्ताच्या परबेच्या निमाण्या दिसांनी बोधा भाजीक दिसा जेजू उलो दिता. कोणी तान येला तर तो म्हजे सरशीव आनी पियो. परबेच्या निमाण्या दिसा बोधा भाजीक दिसा जेजू उलो दिता. कोणी तान येला तर तो म्हजे सरशीव पियो. म्हळ्यार अर्थ कितें? संवसारांत कितलें केल्यार पियेल्यार हे आमी जोडल्यार आमकां खंडी जावन तृप्ती ना. पूण जेजू तें आमकां आसा तृप्ती. जेजू तें आसा आमकां जिविताची भरती. देखून त्याच जेजूक तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत, आमच्या जिविताच्या पैनार, जिणेच्या पैनार सांगाती जावन आमी घेवया. कितें ताजो सांगात सांडी नाकात. तो तुजे सवय आसा तर, तुजे सांगात आसा तर, खंय गेल्यार, खंयच्याय कामाक गेल्यार, खंयच्याय देशाक गेल्यार, खंयच्याय गांवाक गेल्यार तुका आनी म्हाका आमकां कसली सिकंत ना, भिरांत ना. कित्याक सगळें तो पळयता. हांवूच वाट म्हणलो तो मुखल्यान वता
हांव बरो गोवळी म्हणलो तो मुखल्यान वता आनी तुजी म्हजी आमची वाट तो सरकी करून दिता. पुणकूल आसलेल्या कडेन तो भरता आनी खंय गुडे दोंगर आसले ते समाताट सपाट करता. मात न्ही कितेंय कांटे कुंटे आसले ते खाण देगेक उडयता आनी तुका आनी म्हाका आमकां ताजो पाटलाव करूंक ताजी वाट तो सरकी करून दिता. आनी ह्या घडये जेजू मुखार आमी सगळे उबे रावया. जिन्याच्या पैनार समया म्हजो खरो मोग तूं. आज तो मोग आपणावया. म्हज्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. ताजे सारको इश्ट, पतीनसो इश्ट, विश्वासी इश्ट कोणूच तुका मेळचो ना. त्या जेजूच्या एकवटांत आसूंक, मोगांत जियोंक, उजवाडांत चलोवंक आनी ताका सांगाताक घेवन निमाणो श्वास पर्यंत ताजो पाटलाव करूंक आमी आनीकय ताका लागीं सरया आनी ताज्या एकवटांत रावंक कशी वरया आनी गावया. जिन्याच्या पैनार समया म्हजो खरो मोग तूं. जिन्याच्या पैनार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं. जिन्यांतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. जिन्याच्या पैनार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं. जिन्यांतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. म्हाका तो राखताय, म्हाका तो पोसाय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. म्हाका तो राखताय, म्हाका तो पोसाय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. जिन्याच्या पैनार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं. जिन्यांतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. जिन्याच्या पैनार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं. जिन्यांतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. मोग म्हजो केलाय, जीव म्हाका दिलाय, तुजो म्हाका केलाय, सोमी म्हजो जालाय. मोग म्हजो केलाय, जीव म्हाका दिलाय, तुजो म्हाका केलाय, सोमी म्हजो जालाय. जिन्याच्या पैनार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं. जिन्यांतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. जिन्याच्या पैनार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं. जिन्यांतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. विरसून म्हाका काडलाय, कुरपेन म्हाका भरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार तुजे केलाय. विरसून म्हाका काडलाय, कुरपेन म्हाका भरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार तुजे केलाय. जिन्याच्या पैनार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं. जिन्यांतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. जिन्याच्या पैनार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं. जिन्यांतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं.
जिनियेच्या पयण्यार सोमया म्हजो कोरो मोग तूं जिनियेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं जेजू मुखार आमी दिमी घालया हात जोडया एक घडी भर दोळे धांपया ह्या फुडां हर एका परिस्थितींत ताका सांडून जियोंक ह्या ताका पयस दवरून जियोंक आमी कशी वरची नाका कितें नाही ताका सांगाता घेवन ताज्या मोगांत आसूंक ताज्या उजवाडांत चलूंक ताजी कुशी पाळूंक मात न्ही ताजे खातीर केदो व्हडलो त्याग करूंक आसा तो करूंक की आमी तयार आसूंक जाय आनी त्या झाडा सर्गीच्या राजाक तुका आनी म्हाका आमकां खंडीत तो व्हरून पावयतलो मात न्ही संवसारी जिवितांत ती हर एका गरजान तो तुका आनी म्हाका आमकां पावतलो तो जेजू तुजे सगळें आसा सदां काळ आसा संवसारच्या अखेर पर्यंत आसा म्हण ताणें बसयलां ही बसवणी तुज्या भावार्था वरवीं तुवें ताका सत मानलेल्या वरवीं तुज्या जिवितांत जाहीर जातली देखून ताजो आशिर्वाद आमी स्विकार करया सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या सर्वांचेर हांगासर येवन जेजूक वळखून ताजे उतार स्विकार केल्यास हर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन हो सोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रज्ञा जय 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 त्रिएक देवा जय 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 पवित्रज्ञा जय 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 त्रिएक देवा दिसू देला आयसो दिसू देला आमकां दिसू देला आयसो दिसू देला आमकां सर्व मेळून गावया गीत सर्वेस्परा जय जय सर्व मेळून गावया गीत सर्वेस्परा